बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज जो कोण जन्म दिवस आसून आसात तांच्या सांगात आम्ही संतोष पावता आणि देवाक अर्घ आणि होकळाप दिता. मायरॉन मेल्विन फेर्नांडीस सेलिब्रेटिंग सेकंड हॅपी बर्थडे. उद्विक नायक दामस्कटे. मॅन्युअल स्टॅनी मोंतेरो मँगलोर. श्रेया मिनेजेस बँड्रा वेस्ट. जॅनेट डिसोजा बँगलोर. वेडिंग ॲनिव्हर्सरी कातराचो वार्षिक दिवस आचरतात. 42nd वेडिंग ॲनिव्हर्सरी पॉल अँड जेसिंता कार्डोजा बेलमन. डॉमिनिक वीणा डिसोजा पलिमार. गोल्डन वेडिंग ॲनिव्हर्सरी ऑफ मॉरिस अँड क्रिस्टिन फर्नांडिस गुरपूर कैकंबा बेल्लूर. लिगोरी अँड सिंथिया डायस वेणूर. 25th वेडिंग ॲनिव्हर्सरी शांती आणि मॅक्सिम कुवेट. देवाक अर्घ आणि होकळाप दितात. तांच्या जिवितांत वरती आशिर्वादा बेसावा दैविक रित्री मंदिराद्वारे अनुभव केल्यान देखून फियोना रायसा डिसिल्वा चकाला मुंबई. लीना डिसोजा आणि फॅमिली पुत्तूर. लूसी रोड्रिगस मूडबिद्री. जोसफिन डिसोजा उद्यावर. रोस्लिन डिसोजा सारीपळ्ळा. मेरियल मिशेल डिसोजा नेजार. सिल्वेस्टर रेबेल्लो किरे. फ्लेनिल हॅन्सी डिसोजा फॉर गुड जॉब अँड वर्क परमिट इन कॅनडा. पॉलिन फर्नांडिस आलांगार. हिल्डा फर्नांडिस सिर्वा. जॉयल विजिता कोरेया फॉर द न्यू बॉर्न बेबी. जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा सान डॉमिनिकाच्या मानाक मुलकी तावन. फ्लोरिन पिंटो सान जुदाच्या मानाक मँगलोर तावन. जॉन हेलेन वेगस मुलकी. जॉर्ज डिमेल्लो आणि कुटाम बसरूर. जॉर्ज डिमेल्लो आणि कुटाम आणि ग्लेन लिनेट डिमेल्लो बसरूर. इवान्स रेगो बँगलोरू. बेनेडिक्टा फर्नांडिस वेणूरू. स्वीटी प्रिया फर्नांडिस फॉर मेनी ब्लेसिंग्स दुबई तावन. जेनिटा आणि रेनिटा लसरादो मारोळी बँगलोरू. सुनीता डिसोजा सांत आंतोनीच्या मनाक फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स रिसिव्ड. फ्रान्सिस लोबो मोगर्नाड. जॉयल आणि जॉयलिन मिनेजस पांगला. रायन प्रिन्सिटा मिनेजस उडपी. रोशन मारिया प्रिमा मिनेजस उडपी. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारल्यार पासत सर्जरी जावन बऱ्या तरान घरा येयल्ल्या पासत आस्पत्रांत असल्याक वय विशेष जाल्ली पिडा सहित पयशे खर्च जाले पूण देवान बेगीनच बरी भलायकी दिवन घरा हाडलेल्या पासत आंगांत आसली दूख पयस केल्ल्या पासत कातीची एलर्जी देवान गुण केल्ल्या पासत सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत पाठीच्या कण्याची दूख न पयस केल्ल्या पासत आनी पोटांत विशेष दूख आनी आसली लिव्हराचे समस्या असले आणि तशेंच अल्सर्स असले आनी देवान निवारलेल्या पासत जागो नावार जाल्ल्या पासत जागो विकूंक साध्य जाल्ल्या पासत नवें घर बांदूंक साध्य जाल्ल्या पासत आनी एक बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत आर्थीक तरान देवान वर्ती समृद्धी प्रॉस्पेरिटी देवान फोव केल्ल्या पासत वय योजन बऱ्या तरान पंथा पावन बिझनेसांत व्हड लाभ जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होकळाप तुका सुमया जेजू. आता आमी विविध त्या सॉंग खातीर मागया मागोंक उलो दिला. वसंत आनी मारिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोर तावन फॉर द स्पेशल इंटेन्शन ऑफ डायना हॅमर्स नियर मार्गा फॉर द गुड हेल्थ अँड पीस ड्युरींग द मंथ आल्स्टन डायस. आणि तशेंच सुजान आल्मेडा फॉर ए गुड जॉब आनी एक बरें काम मेळच्या पासत प्रेम सावियो टू गेट पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट सून अँड टू गेट ए सुटेबल जॉब टू लिव्ह ड्रिंकिंग अँड स्मोकिंग अँड फॉर हिलिंग ऑफ डिप्रेशन अँड अदर सिकनेसेस रिक्सन. एक भुरग्याचें देणें देवान फोव करच्या पासत लिना दुबय तावन. बरी अलायकी लाभच्या पासत फ्लेवी गोन्साल्वीस पाडुकोणे. जागो एका बऱ्या मोलाक विकून वेच्या पासत राजेश स्टीवन सिक्वेरा निरुडे. आनी पयशे मेळचे आसले वेळार मेळच्या पासत राजेश स्टीवन सिक्वेरा निरुडे. भुरग्याचें देणें लाभच्या पासत आनी थायरॉयडा तावन देवान गुण करच्या पासत रोहन आश्मा सिक्वेरा निरुडे. जागो वेळार विकून वेच्या पासत बेनेडिक्टा लेवीस.
आणि आपल्या विशेषते संवासत म्हाका उलो दिता ॲशल मेंडोन्सा मदरांगाडी, आपल्या विशेषते संवासत डेविड प्रमिळा बार्नेस तोट्टाम, रोशन मॅनेजेस टू बी गायडेड बाय गॉड अँड टू गेट अ गुड पर्पज इन लायफ, रिटा डुक्कनाच्या विशेषते संवासत, आनी तशेंच अँडी रॉयस्टन डिसोजा हाच्या विशेष त्या संवासत म्हाका उलो दिला. सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर, गाद्यांत बरें बेळें जावचें पासत आनी बरो बिझनेसांत लाभ जावचे पासत, रीण फारीक करूंक साध्य जावचे पासत, विजा जावचे पासत, परमनंट रेसिडेंट्स मेळचे पासत आनी काम परमनंट जावचे पासत, नव्या जाग्यार अल्बेनिया कामां वेता आसतना थंयसर बऱ्या कामाची परिस्थिती देवान फोव करचे पासत, बरी सैरीक जावचे पासत, भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत, गोवांतल्या मध्ये मनस्ताप पयसरचे खातीर म्हाका उलो दिला. आयकमचें प्रार्थन येसोमिया, आयकमचें प्रार्थन येसोमिया. आता आमी मरण पावल्या समेस्त मालगड्यांच्या आत्म्याच्या साल्वासां पासत मागया. देवादीन आल्बर्ट पायस आनी मेरी डिसोजा पुत्तूर, एंजेलिन क्रास्ट आनी लिओ डिसोजा पुत्तूर, भौतीस आनी मौरिस डिसोजा पुत्तूर, आम्ब्रोस पासन्ना, डेविड एलियास आनी लॉरेन्स पुत्तूर, चार्ल्स क्वाड्रस आनी कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त तांचो उडास करता. फेलिक्स आनी लिली डिसोजा किरें, देवादीन हेनरी डिसोजा आनी कुटुंबांत मरण पावली समेस्त तांचो ताकोडे तावन, देवादीन डॉल्फी आनी रिटा डिसोजा उद्यावर, कास्पर आनी एलिझा फेर्नांडीस बेल्डोर, रेव्हरंड फादर विन्सेंट फ्रांसीस मोंतेरो, थॉमस आनी कार्मिन मेंडोन्सा कुलशेगर, फेर्नांडीस गेल्या आनी मेंडोन्सा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता. मॉरिस आनी सेलेस्टेन फेर्नांडीस कैकांबा, गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता. जॉन पिंटो निरोडे, देवादीन ऑलिव्हर क्रिस्टोफर पडबिद्री, लेथिशिया डिसोजा किरें, ॲग्नेस प्रशांत फेर्नांडीस सेकंड डेथ एनिवर्सरी आलंगार, सिसिलिया डिसोजा, मिंगेल पायस आनी लुसी पायस आनी रिटा पायस शिरवां, जोसेफ आनी ॲलिस फेर्नांडीस शिरवां, नातालिया, सिस्टर कार्मिन मारी अपोस्टोलिक कार्मेलाइट सिस्टर, सिरिल रेगो, देवादीन बेझिल आनी लेथिशिया मोरास आनी कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त तांचो उडास करता. सेवरीन मोरास मुंबय, पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता. आल्स्टन डायस आनी मरण पावल्या समेस्त पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता. शांती नोराना आनी कुटुंब मँगलोर, सर मरण पावल्या याजाकांचो आनी धार्मीक भाव भयणीचो उडास करता. एरिक लोबो, रोड्रिगस आनी सिक्वेरा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता. विनोद शोभिता रोड्रिगस वामांजूर, देवादीन सावियो डायस फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ रेव्हरंड फादर अल्फोन्स वॉल्डर SMM वामदा पदाऊ, बर्जोही जोसेफ केटेंजियन कुवेट, अँट वॅनेट जोसेफ केटेंजियन कुवेट, जिरियम्मा हॅनहल्ली बारकोरू, नॅन्सी डिसोजा आनी स्टॅनिस्लावस काटीपडला, फ्लॉसी आनी डेल्फिन डिसोजा पडबिद्री, फ्रांसीस आनी सुनील डिसोजा पडबिद्री, आयरीन डिसोजा आनी मनोज डिसोजा पडबिद्री, लिली डिसोजा आनी ॲग्नेस डिसोजा पडबिद्री, फिलिप फेर्नांडीस सिद्धाकाटे, डेविड आनी विन्सेंट डिसोजा पडबिद्री, पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता. जेसिंता क्रिस्टोफर पडबिद्री, गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता. जेसिंता क्रिस्टोफर पडबिद्री, कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता. विया फेर्नांडीस पडबिद्री, देवादीन विन्सेंट रवी फेर्नांडीस पडबिद्री, जुलियाना पिंटो बन्नोरू, लॉरेन्स आनी फिलोमिना डायस मूडबिद्री, सेलिन पिंटो मूडबिद्री, बर्नोड डिकुन्ना मूडबिद्री, जोकिम सल्डाना आनी अमेंबळ, लॉयड डिसोजा राणीपुरा, विनोद विल्सन डिसोजा मोगार्नाड, जॉन्ना अँड फ्रांसीस क्वाड्रस, कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता. जोसेफिन फेर्नांडीस आनी कुटुंब कुळूरू, जॉन बॅप्टिस्ट पायस पुत्तूर. ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया, निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी, समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सतलेल्या मरण पावल्या समेस्त बोट तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. संदेश पडा आमच्या मोगाळ रचणारा, काकूळ काढा आमच्या मोगाळ पोसणारा, नीतीदारा आमच्या बुडमुत सोपणारा, बलिदान मानून घे देण्यादातारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासमूग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त मुचे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, आम्ही साध्या काळाच्या सोव्या आयतारा आसा.
आयच्या वचपांनी लितुर्जीन बरो संदेश सुमी आमकां दिता आमी विंसोवन करूंक आसा. विंसोवन देवाक विंसचें, ताचे उपादेस कायदे विंसचे आनी बरें करचें आनी आमी जिवीत जोडचें. आनी अशें जिवीत सोन आमी जिवीत दिवचें तसलीं जाय. लायफ गिवींग आमी म्हणटा आनी हें सगळें देव आमकां करता. आमचे थंय असली करपा तो वता. आज सुमयाक आमी मेळोवंक आयल्या हें बलिदान भेटोवंक आमी प्रवेश गितान गायलें सर्वेस्पोर कसलो देव ही म्हणून. आनी हें सगळें तो करता म्हूण वळखून आज सकाळ मेळोवंक आयिल्ले आमी इकडिबोर आमचे दोळे आमी धांपया. देवा करगां दिवया. ताणें आमकां जिवीत दिलां, आमची दया केल्या, बरें करूंक बरें विंसूंक कृपा दिल्ली आसा. आमी जिवीत सोडून हेरांक जिवीत दिवंक फावो केला. जायते फावटी आमी अस्कत चुकल्या. आमी पातकी म्हणून वळखून मनशा सैंबाक अस्कतकायक लागून चुकल्या म्हणून वळखून आज ताची काकूळट आमी मागया, ताची दया आमी मागया. आनी ह्या बलिदानान फावो ती परिवांटो घेवंक आमकां आमी तयार करया. सांगाता म्हणया, हांव बातकी सर्वेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पडवड अपराध. ह्या पासून भगवंतान सांकवार भयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनाधिकारांत म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकूळट कर, सुमिया काकूळट कर. क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर. सुमिया काकूळट कर, सुमिया काकूळट कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा. उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इस्ता संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर्पद्वेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका गीत वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून. आमी तुका वाकडता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच कोता. सोमिया देवा, देवाचे श्रेये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूळट तू बापाच्या उजव्यात बसलाय. आमचे मागणे मारून घे. कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच
तुया आमचे गरजो आमी सम्या मुखार दवरया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, प्रामाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसले बिडार आमी जावं शाक तुज्या कुशे परमने तुजी आज्ञा पाळून बरें करून जिवीत आमी सोडूंक आनी हेरांक जिवीत दिवंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमचे सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. सिरकाच्या पुस्तकांतले वाचप. तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरल्यान खंयचे तूं विंचताय ताका हात घाल. मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात, खंयचे तो विंचता तें ताका मेळटलें. सर्वेस्पराची जाणवाय भोव व्हड, तो पदवेन बळवंत आनी सगळें पळयता. ताची भिरांत धरतल्यांचेर ताचे दोळे आसात आनी मनशाची हर एक करणी तो जाणा. खोटो जावंक तो कोणाकच फरमायना, पातो करूंक तो कोणाकच परवानगी दिना. देवाचें उतर हें देवाचे वडकार. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती बागी. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती भागी. कातविंजिणीयेन सर्वेस्पराचे दमशास पाळतात ती भागी. ताची नियमा विश्वासून पाळून सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती भागी. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती भागी. तुझे कायदे आमी सत्र्यान पाळूंक जाय म्हूण तुवें ते परगट केल्याय. तुज्या कुशेक पाळो दिवंक म्हजे पाय म्हजी साल सदांच तीर आसो. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती भागी. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळतात ती भागी. सांग पावलून त्वरीत घरांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वसाप. भाव भयणीनो, तरी पूण संपूर्णकायेन पावलेल्या मध्ये आमी जाणवायाची उतरां उलयता. पूण ही जाणवाय सोडून वेच्या ह्या काळाची न्हय, वा पाडाव जावन वेच्या ह्या काळाच्या अधिकारांची न्हय. आमी उलयता ती देवाची जाणवाय येदोळ पर्यंत लिपोवन आसलेलो ताजो गोठो. संवसाराच्या आरंभातावन आरंभ हादी देवान आमच्या महिमे खातीर येवजिल्लो तसलो. संवसाराच्या अधिकाऱ्या मदल्या कोणाकच तो कळीत नासलो. तांकां तो कळीत आसलो जाल्यार महिमेच्या देवाक ते केदीच कुसार मारते नात. पवित्र पुस्तकांत अशें बरोवन आसा, दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकूंक ना, मनशाच्या काळजांत रिगोंक ना. कितें सकट देवान तयार करून दवरला म्हूण आपणास मोग करतल्यांक. पूण आपल्या पवित्र आत्म्या उद्देशी देवान आमकां ह्यो संगती उगडाप्यो केल्यात. कित्याक पवित्र आत्मो सर वस्तूंची देवाच्या गूढ संगतीची लेगून सोदना करता. देवाचे उतारे. देवाचे वडकार. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
सदैव तू बापा सर्गा संसाराच्या अथनिया किते सकट देवान तयार करून दवरला म्हण आपला सोमो करतल्या हालेलुया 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 सर्वेस्वर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे असो मातेवाप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. नियमशास्त्र वा प्रवाद्यांचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हण तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्हय बगार तें संपूर्ण करूंक म्हण हांव आयला. सतत हांव तुमकां सांगता आकाश आनी भुमी सरापर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेचोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतलें एक अति ल्हान नियम मोडता आनी तशें मोडूंक हेरांक शिकयता तसल्याक सर्गींच्या राज्यांत निमाण म्हूण लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता ताका सर्गींच्या राज्यांत व्हरतो म्हूण लेखतले. देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्री आनी फारिसेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राज्यांत रिकची नात. आमच्या पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां जिवेशी मारी नाका. जो कोण जिवेशी मारता ताका निती सभेचे झडतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक आरे पेद्दा म्हणटा ताका सनेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका आरे पिशा म्हणटा ताणें हेमकोंडाच्या उज्यांत लासत जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध काय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत फाटीं येवन तुजी काणीक भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करत तुका पाऱ्यांच्या हातांत दीत आनी तुका बंदेंत घालतीत. सतत हांव तुका सांगता पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो नाय. प्रद्वार करी नाका म्हूण पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण खोटे आशेन एका स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक ओडटा जाल्यार तो कुंकून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड यमकोंडांत घालून काण घेवचे प्रास तुजो एक विश्वो तुवें होगडावन काण गेल्लो अदीक बरें. तुजो उजवो हात तुका पातकाक ओडटा जाल्यार तो कातरन काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड यमकोंडाक वेचे प्रास तुजे कुडीचो एक विश्वो तुवें होगडावन काण गेल्लो अदीक बरें. ह्या शिवाय अशें सांगिल्लें आसा कोण तरी आपले बायलेक सोडता ताणें तिका वेगळा चारपत्र बरोवन दी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता व्यभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडता तो हरी एकलो ती प्रद्वारीन जावंक कारण जाता. आनी जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आदारता. पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां सपूत घालून दिल्लें उतर मोडी नाका. आनी सर्वेस्परा मुखार आण घालून बासयिल्लें फारीक कर. पूण हांव तुमकां सांगता सपूत घालचोच न्हय. आकाशाच्या नांवान सपूत घाली नाकात कित्याक देवाचें शिंयासन तें. भुमीच्यान सपूत घाली नाकात कित्याक देवाच्या पांयांची मणय ती. जेरुसलेमाच्या नांवान सपूत घाली नाकात कित्याक व्हड रायाचें शहर तें. आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सपूत घाली नाका कित्याक एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं सकनाय. तुमचें उलोवणें जाय जय वय वा न्हय हाचे प्रांत चडीत कितेंय आसल्यार तें देंवसरांत हांव येता.
देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. बरो आयतार आज हांवें सांगलें सवो आयतार बरो संदेश देव तिनी वाचपांनी दिता. आमी नियाळ येवंक येता. थोडो वेळ आयचो विशय हांवें सोंप्या रितीर सांगचें जाल्यार देवाचे कायदे उपादेस पाळ, बरें करूंक, जिवी सोडूंक, जिवीत दिवंक. इंग्लिशान म्हणटा लायफ गिवींग. आमी जिवी दिवचे तसलीं जाय म्हणून देव आमकां आपयता, तसो आमकां करपा दिता. आमी जाणा जेजू बरें करीत गेलो. कालें करून गेलो? बरें करीत गेलो जेजून पाड केलें गी ना, बरें करीत गेलो. आनी सर्गीचें रास तशेंच आमी उजव्या कुशीकच वेचें, दाव्या कुशीक वचोंक ना. देवाक विंचचें आनी देवा थंय आमी आसचें. देव आमकां करपा दिता. मंगळ भवा आनी भयणी, बरें करी जाय जाल्यार आमी विंचोवन करीजे. विंचोवन चॉयस आमी सगळ्यांनी विंचोवन करूंक हरी एका दिसा. आनी विंचोवन कसली देवाची आज्ञा पाळची, उपादेस पाळची. आतां उपादेस कोण आतां आयिल्ले? सुरवेक उपादेस आयिल्ले कोण आतां? देवान कोणाक दिल्ले? मैसेक दोंगरार. आनी त्या दोंगरार 10 उपादेस दिल्ले. आतां मैसेच्या पयले आसल्ल्यांक उपादेस आसले गी. काले म्हणटात नातिल्ले. थोडी जाणां तकली हालयतात, नातिल्ले फादर, पयले उपादेसच नातिल्ले. पूण तुमकां बरी खबर, कोण देवा थंयची येता हरी एकल्यांक उपादेस आसात. कोणाक देव नाका तांकां जाय जाल्ले बरी दियेत. तांचीच कुशी कर्ण, तांचेच चिंता आनी तांचो सुदेव. पूण कोण देवाक पाती येता, देवाक विंचता, देवा थंयची येतल्या हरी एका मनशाक उपादेसात. आनी आज सिराकाच्या बुकान पळया, देवान कोणाय की वायट कर म्हणून सांगूं ना, बरें कर. आनी देवान तुजे मुखार कालें दवरलां 15वा वसवर, सिराक 15, 16 आनी 17. आयचें पयलें वाचप. काले म्हणटा तुजे मुखार देवान उजो आनी उदक दवरलां. मागीर खंयचें तूं विंचताय ताका हात घाल. जिवीत आनी मरण आसा. तुजे मुखार जिवीत आसा, मरण आसा. मागीर खंयचें तो विंचता तें ताका मेळटा. आमी कालें विंचचें उदक की उजो? उज्याक हात घाल्यार गेलो. जिवीत की मरण? तर आमी जिवीत विंचचे, बरें करीचे, तर देवाचें उतर वा देवाचे कायदे उपादेस पाळचे. देखून देवान आमकां स्वतंत्रताय दिल्या. देखून स्वतंत्रताये विरोध देव काम करिना. देखून हांवें म्हळें मोइसे मुखांतर उपादेस आयिल्ले, मोइसेच्या पयले आसल्ल्यांक उपादेस आसले. आदाम आनी एवेक सुरू करा, तांकां एक उपादेस दिलो. उत्पत्ती ग्रंथा वचवर 2, 16 आनी 17. आदाम आनी एवेक सगळे रचले. ही भुमी आनी सृश्टी, रूख, झाडां, फुलां, फळां, मासल्यो आनी पुरो रचून बरें हाडलें. आदाम एवेक रचलें. देवान भोव बरें दिसलें. आनी देवान एक आज्ञा घाली, एक उपादेस दिलो तांकां. कित्याक? विंचोवन करीचे. एकच तांणी देवाक विंचीचे, नाजाल्यार सैतानाक विंचीचे. पूण तांणी कोणाक विंचलें? कोणाक? विंचोवन. देखून देव आदाम आनी एव रॉबर्ट न्ही, मिशीन न्ही. देखून आदाम आनी एवेक विंचून रचून देवान स्वतंत्रताय दिली. एक आज्ञा, विंचोवन करा. देखून उपादेस कित्याक? विंचोवन करूंक. देखून दुसरो वचवर 16, 17 वळ जेनेसीस 2, 16, 17 काल म्हणटा मनशाक सर्वेस्परा देवान फरमायलें, बागेंतल्या सगळ्या रुखाचें फळ तुवें खावयेत, पूण बऱ्या वायटाची समजून दिता त्या रुखाचें फळ मात्र तुवें खावंक नसो. कित्याक? तें केल्ल्या दिसा तूं मरताय. तांणी गालें विंचलें, जिवीत विंचलें की मरण? आमी गालें विंचचें? जिवीत की मरण? विंचोवन करा. आदाम आनी एवेक उपादेस आसलो, पूण तांणी देवाक विंचच्या बदला देवसरा काल जालीं गेलीं. तांचो एकवट गेलो. पता कितें करता? कुमसरान पथकां बुकसतात, पूण रॅप्चर एकवट वेता.
देवा थंय असो संबंध तोडलो आनी तशेंच आमी आज आतां आमकां एक मात न्ही मागीर उपरांत पळया मोइजेच्या पयले मसूजन आले आनी एकल्याच्या विशयी काडटा अब्रामाक उपदेश आसले तुम्ही बायबल वाचून आनी आज घरा वचून वाचा हो शर्मा वाज आयकतना वाचा कळटा तुमकां आदाम एक उपादेश तांणी मोडलो पूण अब्रामाक पळया 20:5 वळ उत्पत्ती ग्रंथावर स्वर 20:5 वळ देव कितें म्हणटा अब्रामा विशयंत अब्रामान कितें केलें अब्रामान जिवीत विंचलें गी अब्रामान उजोगी उदक विंचलें गी जिवीत गी मरण कितें म्हणटा देवाचें उतर पळया कित्याक अब्राम म्हाका विधेयी जावन चल्लो खल जावन मागीर सोर म्हज्यो आज्ञो म्हजे उपादेश म्हजे नियम म्हजे कायदे ताणे पाळले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अब्रामान काले विंचलें जिवीत विंचलें अब्रामान कोणाक विंचलें देवाक विंचलें आदाम आनी एवे कोणाक विंचलें सैतानाक विंचलें आनी आतां उपादेश दिले देवान मोइसे मुखान कालें करूंक विंचोवन करूंक 10 उपादेश 3 देवाचे 7 पेल्याचे तुम्ही विंचोवन करा बलात्कार ना देव कोणाय की बलात्कार करना करता गे ही कॅनॉट तुका बलात्कार करता गे आज तुमकां रेती गे म्हणून बलात्कार केला गे सांगला गे तुम्ही आयल्यात मू मोगान आयल्यात गी एकामेका पळया इतल्या रागान आयल्यात मोगान आयल्यात तुम्ही विंचोवन केल्या दिस इज अ चॉईस मोगाळ भवान एक रेती घेवंक विंचोवन मागणे करूंक विंचोवन देवाच्या मोगांत आसूंक विंचोवन उपादेश पाळचे म्हळ्यार विंचोवन मोगाळ भवान बी देखून जेसू काले म्हणटा आज ते उपादेश दोंगरा वयर तावन कोणाक सिनाय पर्वतार मोइजे मुखान दिल्ले जेजू आज दोंगरा वयर आसा दोंगरा वयर प्रसंग कर म्हणटा आनी काले म्हणटा परत उपादेश दिना पूण नवी शिकवण दिता त्या उपादेशान वा शिकवणेक गूढ अर्थ दिता देखून जेसू आयच्या वांजेलान पळया मातेवस वांजेला वचर 5:17 वळ जेसू काले म्हणटा जेसू नवो मोइजे न्यू मोजेस देखून तो त्यातल्या नियमांक आनी त्या उपादेशांक नवोच अर्थ दिता आनी म्हणटा काले म्हणटा 17 वळ मॅथ्यू 5:17 नियमशास्त्र वा प्रावाद्यांचे उतर हांव रद्द करूंक हांव येवना बघार संपूर्ण करूंक आयला संपूर्ण करूंक जेसू म्हणटा हांव संपूर्ण करता मागीर 20 वळ वाचा 20 मॅथ्यू 5:20 तुमकां सांगता शास्त्रे आनी फारिसे वापरास धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड जाल्ले करीत सर्गींच्या राजान रिगाना शास्त्री आनी फारिसे गोत्ता आनी तांकां मस्तू नियम आसले काली उपादेश मात न्ही तांचे थोडे कायदे म्हणटात तांणी बरयले 613 नियमां कितली तांकां पुरो गोत्ता लिंग कोणाक गोत्तू 613 पूण भायल्यान बरें करून पाळटाले भितर मात्र पोकळ काय ना चेंज ना भितर काय बदलाव ना तसलय तांचे जिवीत जाल्ले देखून जेसू तांकां म्हणटा तांचे प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड जाल्ले करीत सर्गार वचनात सो आमी कायदे नियमा म्हळ्यार बगाळ भवानी मिनी कशे पाळचे कायदे आसात आमकांय आसात 613 नात क्रिस्तवांक एक आसा बरो कायदो आमी सर्गाक वशीत खंयचे एक देवाचो मोग आनी एक बरो आमच्या जिविताच्या अखेरी कोणी विचारना म्हाका हांवें कितल्यो रेत्यो दिल्यात कितले देवसार दवडायल्यात कितल्याची पिडा बरी केल्या हांवें गेल्लो न्ही पूण हांवें मोग केला की देवाचो आनी पेल्याचो दिस इज हे आमचें देखून आज जेसू आमी मुखार पळया 4 संगती सांगता आनी म्हणटा हांव संपूर्ण करता त्या शिकवणेक नवोच गूढ अर्थ दिता आज 4 संगती जेजू सांगता आमी या इल्लें गूढ या जायत गी 4 संगती आयच्या वांजेलान 4 संगती वस्तू दिल्यात दोंगरा वयल्या प्रसंगान
पण ते सकट नका. पहिले रागा विशयी जेजू म्हणटा जिवेशी मार नाका म्हणून तुम्ही ऐकला, पण जिवेशी मारूंक पहिले खंय सुरू जाता. जिवेशी मारी जाल्यार मॅथ्यूस 5:20 वड पळया. मॅथ्यू 5:21 जेजू काय म्हणटा, पूर्वजांनी सांगले तुम्ही ऐकला, जिवेशी मारी नाका, पण जिवेशी मारूंक कारण कितें. जेजू काय म्हणटा मुखार. ओके, मस्त संगती जेजू सांगता, पण जिवेशी मार नाका म्हळ्यार ताणें म्हळें तूं राग कर नाका, राग दवर नाका. राग येता सकडांक येता. हांगा राग येनातली कोणी आसात की हात वयर करा. तुमकां तुमची नांवां आमी धाडची सांत म्हणून पासर. राग येता. आतां राग येवचो पाडगी. आतां राग येता म्हणून, पूण तो राग मागीर जिवेशी मारूंक कारण जाय. रागा निमती जिवेशी मारिल्ली आसात की ना. एका घडयेन रागाक लागून बायबलांत एकल्यान ताका राग येयलो म्हणून वचून भावाक काडलें ना रे. कोण काय ना. म्हणजे देवान म्हळें तुका कित्याक राग आयला काय ना. तुजें तोंड कित्याक बावलां. तुवें बरें केल्यार तुकाय देवाक मानवंक जाता, पूण तूं बरें करिनाय. पाताक तुज्या दारार आसा, त्या पातकाचेर तुवें जैत वरीचे जेनेसीस उत्पत्ती ग्रंथा 4:6 आनी 7 वळ काडा. कायनाक राग आयलो आनी त्या रागान ताणें ताच्या भावा आबेलाक जिवेशी मारलें. आनी ताणें देवा कडेन सवाल केलें, हांव म्हज्या भावाचो राखवली गी म्हणून. रागान म्हज्या भावाचो राखवली. आतां रागान जाल्यार आतां राग येना म्हणना, राग सकडांक येता. पूण जेसू म्हणटा राग दवर नाका. राग दवर न्हू, न्हिदा नाका. राती न्हिदच्या पयलें घालें कर. सिरियल पळय म्हणून. सिरियल राती न्हिदच्या पयलें मागणें कर. राग आसा की फळे. राग आसा जाल्यार ताचे खातीर घालेमणी कर. कित्याक हो राग वाडा जाल्यार, रागाचो आत्मो उरा जाल्यार मागीर तुवें जिवेशी मारूंक. देखून राग भायर घाल. थोड्यांनी म्हणचें फादर हांव बरो मनीस, राग आयल्यार मात्र वाग कोणाकय घास घालता म्हणून घडला. रागानंत न्हय, मागीर सुटचें. देखून एफेसकारांचें पत्र 4:20-6 वळ सांबाळ म्हणटा पळया वाचा देवाचें उतर. कितें म्हणटा, तुका राग येवचो आसा गी ओडणी. राग आयल्यार ओडणी. राग पाताक न्हय, पूण राग दवरन मात्र जिये नाका. राग दवरन न्हिदा नाका. 4:26-27 एफेसकारांचें पत्र 4:20-6-7 वळ काय म्हणटा, तुमकां राग येवचो आसा, रागान तुम्ही पाताक करिनाय. मागीर सगळो दीस रागार राव नाका. थोडी जाणां सगळो दीस न्ही, म्हयनो 3 म्हयने. आनी थोड्यांनी म्हणचें मेल्यारी आदी म्हणटाली काय मूंज सुटल्यार व्हडणी म्हणून. आतां मूंज ना. आतां मेल्यार तुवें माती घालूंक येना जाल्यार व्हडणी. मेल्या उपरांत कोण येता कोणाक तो जीव आसतना घाले म्हणी करया. जीव आसतना राग सोडा. ते म्हणटा रागान पाता करचें. सगळो दीस रागार राव नाका. मागीर काय म्हणटा सैताना किडें दिनाका. पळया देवाचें उतर म्हणटा सैताना किडें दिनाका. राग दवरले मनीस कोणाक किडें दितात. तांणी जिवीत विंचचें की मरण विंचचें. राग कोणाक पाड, तुकात. रागा निमती तुजे मागीर पुरा चेंज, तुजें रूपच बदलता. देखून जाकोब आमकां बरें करून सांगता 1:14-15 काले म्हणटा. जेम्स 1:14-15 काले. हेर एका व्यक्तीक आपल्योच ओडण्यो ताळण्यो हाडतात. मागीर एक ओडणी गर्भेस्त जाल्यार पातकाक जल्म दिता. पाताक पुरतें वाडल्या उपरांत मरण हाडता. देखून मोगाळ भवानी बरी भितर येताना काडी जे काय तसलें चिंता येताना काड. पयस कर. देखून जेजून म्हळें तुजो दोळो उजवो दोळो तुजो हात कातर म्हणटा जेजू. काल्याक कठीण उतरां कातर म्हणून म्हळ्यार असो अर्थ तूं पातकाक ओडता जाल्यार आनी एकल्या पातकाक ओडताय जाल्यार समानय. आतां तुवें करचें पाताक एक आनी एकल्याक ओडचें आनी एक, तें समानय. आनी एकल्याक अशें करनाका. मोगाळ भवानी बरी. देखून आमी
पाताक जायचे जाल्यार एक विशय हांव तुमकां सांगता, आमचे दोळे कान हे 5 सक्त्यो सांबाळीचे. वय गे 5 सक्त्यो सांबाळना जाल्यार पाताक भितर येवचें कशें? सेन्सस. तूं कालें पळयताय, कालें आयकताय, कालें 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 सागताय, टेस्ट कालें आपडताय, टच आनी कालें परमळकान घेताय. आनी तूं तुज्या कुडी मुखान भितर वचोन तुज्या आत्म्याक बनपास जाता. देखून कुमसार जाल्ले कुडले सोमा जायना म्हणचे आमी. कुमसारान पतकां मुख जातात, पूण तसो परिणाम काडीचे. जेजूचें रगत कान घेवन तुजे पुरो इंद्रिया सेन्सस नितळ करीचे. जेजूचें रगत कान घेवन कोण मागिना ताका भायर येवंक जायना. ह्या मेळेपणांतलो एक आत्मो जेजूच्या नांवान आत्मे भायर घालीचे, ताचें रगत, जेजूचें रगत मात्र संपून करता. देखून आमी मिसा घेवचें. मिसार जेजूची कूड रगत कान घेवन आमी मागचें. जेजू म्हजे कान, दोळे, हात, जीभ, नाक पुरो सक्त्यो सोमाक. ना जाल्यार आमी वायटच पळोवचें. आनी एकल्या पळयतना काल्याक तुका तशें जाता, तुजें थंय आसा. तूं आनी एकल्या पळयतना तुका तशें भोगता जाल्यार तुजें थंय तो काळोख आसा, तुजें थंय मेळें आसा. देखून जेजू म्हणटा, तुमची धर्म दिसतांच्या की सळ जायचे. आमी वळखचे, आमी सिरकाल्या. कान, दोळे, सेन्सस सोमानान सोमागऱ्या मुखार या. राग प्रद्वार मात्र न्ही. जेजू म्हणटा फर्माना विशयन मॅथ्यू 5:33 काले म्हणटा, सोपूत घालनाका, सोपूत घालचोच न्हय. आकाश भूमी खंयच्याय नांवार तुजें उतर वय जाल्यार वय म्हण. 37 वास. मॅथ्यू 5:37 लास्ट उतर. जेजू म्हणटा वय जाल्यार वय म्हण, न्हय जाल्यार न्हय. दुसरें खंयचेंय येता तें कोणा धांवन येता? कोणा धांवन येता? विंचोवन करा. ते अनुसार जाय गी नाका. आज हांगात तूं सोडून वचा. मुलकी फादराब सांबाळतात, मागणे करतात. देखून देवसार नाका. बरें करीचे, शिवी जायचे. आमकां जेजू त्या खातीर आपयता. देखून 4 संगती आनी एक आसा लग्ना बांदा विशय. मोडचें सवाल आसना. कित्याक लग्ना भेद एक ट्रान्झॅक्शन न्हय, कॉन्ट्रॅक्ट न्हय. लग्ना बेस एक सक्रामेंत, पवित्रताय. देखून तुमी चिल्लार न्हय. लग्न जाल्लीं आज हांगासर कितलीं जाणां लग्नाचे कालें एनिवर्सरी करतात. म्हजी पप्पा मम्मी आसात हांगासर. 50 वर्सां जालीं तांचो आयचो दीस. वॅलेंटायन्स डे कोलो एक दीस देवान तांकां दिला. वॉलंटायन दिसाक काजार जाल्ली आनी आज 50 वर्सां जालीं. सो आय थँक गॉड. आसांचे खातीर आमी मीस पळयता. सबार जाणां 47 आनी हांगा हांवें पळयलें, आयकलें आज लग्नां बेस जियेल्ली आमची मलगडी कितलीं जाणां आसात. आसा तूं विश्वासी रावल्यान तर 50 वर्सां 40 वर्सां मोगाळ भवानी मेरेन कितलो त्याग, सॅक्रिफायस आनी एक विंसोण तांणी केला. आज देवा घरां दिवचें. असली एक कृपा देवान तांकां दिल्या, तांणी कृपा खान गेल्या. सोडून जालां जावंक पुरो, पूण सोडून मतीन धरनासतना, दवरिनासतना, पूण देवाचेर दीस घाल, ताचे विश्वास पावन एक विंसोण कर. आज देवान तांकां हो दीस दिला आनी हे म्हणल्यार आमी देवा घरां दिवचें. देखून आमकां ती देखास आमच्या बेसाक काजार जाल्लीं निजाकी न्ही. फादर पंचाकी सिस्टरांच्या की सडखंडी जावन एक देख म्हणयेत. तांणी दोगांत विश्वासी रावचे. फादर पांग जाल्यार व्हडणी, हांगा जायना जाल्यार आनी एक कडेन ट्रान्सफर अशें. पूण काजार जाल्ल्यांक तशें ना. आज एक फाल्यां आनी एक ना. देखून जेजू म्हणटा आमकां आपयता जिवीत दिवंक, बरें करूंक आमी बरीं जायचें आनी आमी जिवीत दिवचें. आमकां पळोवन हेरांनी जेजूकू वळखाचें. एक घडी बोर दोळे धांप्या सकडा माग्या. लेट्स प्रे. आज सेवा करगां दिया. आज तुमी हांगासर आयल्यात, विंसोण तुमी केल्या. हांगासर तुमी आसात, एक बरी विंसोण सोम्या कडेन येयचें, मागीचें ताका रिगां दिवचें म्हणून. आनी देव आमचे कडेन उलयला आनी ह्या बलिदानान आमकां कृपाय दिता. तो तुकडांक आमकां बरें करूंक आमी
मीठ आणि उसवाड जावंक पृथ्वीचे मीठ संवसाराचो उसवाड आनी आमी जिवीत सोडूंक आमीच देवाक आनी पेला तें विश्वासी रावूंक आनी यांचं जिवीत आमी हेरांक दिवं तसो सुमी आमकां पयलेलो विश्वासी ताची कृपा आमकां आनी ज्या कोणा खातीर आज आमी मागता सुमेस्तां खातीर मागया हे मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आमेन. उबी रावया आमी बाबडताची उसारणी करया. एका सेवाक सन्मानता सर्वपदवीदार बाप तो सर्गाने पृथ्वीचो दिसताना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सम्याक जेजू क्रिस्ताक सत्मानता देवाचो एकलोच पूत तो चड काळा आदी बापातावन सन्मानला देवातावन देव उजवाडातावन स्वाड खऱ्या देवातावन उचल्लो खरो देव तो देवातावन सन्मानला ताका गरज ना बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आम्हा मनुष्या पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गार पावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकुराची जीव धरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलाताका मारलो ताणें गस्मरान सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जालो सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्यांची मनसबी करूं तो बापान तो परत्यान येतलो आनी ताच्या राजवटीक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत्मानता सोमी आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तावन दीप जाला बापा आनी पुता बराबर ताच्या समसर करून नमस्कार महिमा प्रभावले तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मदूतां वरवीं स्थापलेले पवित्र सभेक सत्मानता पातकांच्या बक्षाल्या खातीर एक पवित्र स्नान स्थापन मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भाव भयणो आमचो देव बरें सो करता आमी बरें करूंक विंचोवन करूंक आमकां कृपा दिवंक सोदो तर आमची मागणी त्याच सुम्या मुखार आतां आमी दवरया. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बाबा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमकां सोमेस्तांक क्रिस्ताच्या जन्मयेन बरो आनी अशें आमच्या जिणेद्वारी हेरांक क्रिस्ताची जन्मय दिवंक तुज्या सक्तीन बर म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणे आयक. एकडी बोर मौनपणी आमचे गरजो सुम्याक समर्पण करया. आमचे खातीर मागतना आज कोणें मागणें विचारलां तांचे खातीर मागया. कश्टां संकश्टान पिडीत आसलीं जायतीं जाणां आसात तांकां सुम्याक समर्पण कर. सुमी आमकां बरें करूंक कृपा दिता. आमचे थंय विश्वासी सुमेस्तांक सर आमची मागणी आशिर्वादीत करूं हे मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बाबा गे हो मुंडो अब्बा बाबा गे हो वाय बेसांव घालून पवित्र करून बदलतो जेजूच्या कुडी रगतान. म्हज्या भाव भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्प दोदादवापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा ह्या बेटोवणे वरवीं आमची काळजां मनां आनी तर निर्मळ जावं. आमच्या जिणेची साल नवी जावं आनी तुजी कुशी पाळूंक आमकां गटाय मेळो. हे बरी सर्गींचे इनाम आमी सोडूंक पावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक
दिन वाचूया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवेदना आनी सासनाच्या देवा, सर काळे आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेता भोंवता आनी आसाव, आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता. पगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय, ताच्या पुनर्जिवानपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासनाक आमकां मेळटलो तो पासकाचो घोट भोगूंक आमी बरवशान रावता. त्या बसोदतां देवदूतां बराबर तुजे अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सगी तुका जय, सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय. बोल सगी तुका जय, बोल सगी तुका जय. बापा खरंच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून दिनी पवित्र कर मागता. जावं ते आमकां आमचे समेयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन स्मरान सुसंगवाच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगत. पातकांचें बगसोने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासा करात. बावडतसो गुट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता. तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवित सोंडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले, देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कुणरग सेवतल्या आमकां समेस सांग, पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे सोगडास कर आणि लिओ आमच्या भगवान बापा, पिटर पाऊल आमच्या गोळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा बहिणीची काकुळट कर
तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान सोसायटीचो पती भगवान धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन सुसेफ रेनार्ड मेड्सन येसविडी मार्तिरान संगाता ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेसूतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्ववंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमचो सुमी बरेंच करता बरें करूंक आमकां कृपा दिता. त्या सुमयान केल्ले मागणे आतां आमी सगळीं सांगता म्हणया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्यांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुण्याची वितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान व्यक्तील्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशय प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येतान रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबीनो पळया समजेचो क्रिस्त आमकां जिवीत दिता तो. देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. तयार केलाय सर्गीचे वाळ तुझ्या मासा रक्ताचे खाण आत्म्याक आमच्या दैवीक पोषण सोडच्याक आमी जिवीत ससा. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा सर्गींच्या सुवादीक जेवणान आमचे बुकेल्ले आत्मे तुवें दोशी केल्याय. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोषण आमी सदांकाल आशेवंक निर्मी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमच्याय सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसुनियात चिसूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. क्रिस्ता संगी समकया संसारा बरी खबर प्रगट्या स्वर्गलोका. शांतीन जियेव्या समाजा उतरां करणे साक्ष दिव्या क्रिस्त राया.